नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज मध्य काश्मीरांतल्या गंदरबल जिल्ल्यांतल्या प्रतिश्ठीत सोनमर्ग बोगद्याचें उक्तावण केलें आनी राष्ट्राक समर्पीत केलें. ह्या वेळार केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी, डॉ. जितेंद्र सिंग, जम्मू काश्मीर लेफ्टनंट गव्हर्नर मनोज सिन्हा, मुखेलमंत्री उमर अब्दुल्ला, वरिष्ठ केंद्रशासीत प्रदेश मंत्री, संसद वांगडी, आमदार आनी बोगदो प्रकल्पाचे वरिष्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले. प्रधानमंत्र्यांनी बोगद्यांत भितर वचून ताची पळोवणी केली. तांकां बोगदो प्रकल्पाविशीं म्हायती दिली. सोनमर्ग बोगद्याक लागून गंदरबल जिल्ल्यांतल्या गगनगीर आनी सोनमर्ग हांचे मदलो प्रवास वेळ खूब उणो जातलो आनी फक्त 20-25 मिण्टां मेरेन जातलो. हो बोगदो ह्या वाठारा खातीर एक व्हड बदल आसा, जो गगनगीर आनी सोनमर्ग हांचे मदलो संबंद फक्त जोडपा परस चड कितें तरी प्रदान करता. हो बोगदो अत्याधुनीक तंत्रज्ञानान सुसज्ज आसा, जो वापरप्यांक रियल टायम अपडेट आनी अखंड जोडणी दिता. ही फुडाराची मुळावी बांदावळ प्रवास अणभव वाडयतली आनी तशेंच ह्या वाठारांतल्या रस्त्यांच्या जोडणी खातीर नवो मानक थारायतली. बोगदो प्रकल्पाचें काम मे 2015 वर्सा सुरू जालें आनी फाटल्या वर्सा तें पुराय जालें. ह्या बोगद्याचें उक्तावण हे लडाख प्रदेशाक वर्सभरांत रस्त्यान प्रवेश योग्य करपाच्या दिशेन एक व्हड पावल. ह्या अभियांत्रिकी चमत्काराक लागून ह्या प्रदेशांतल्या वेपार आनी पर्यटन क्षेत्राची पुराय तांक उक्ती जातली. ह्या बोगद्याक लागून सोनमर्गांतल्या देशी आनी आंतरराष्ट्रीय पर्यटनाक चालना मेळटली आनी सोनमर्ग आनी गगनगीर हांचे मदीं सगळ्या हवामानांत जोडणी मेळटली, जी बांदकामा खाला आशिल्ल्या झोजिला बोगद्याचेर वचपी मार्गाकडेन वता. हाका लागून कारगिल आनी लेह जिल्ल्या सयत पुराय प्रदेशांतली सामाजीक अर्थीक उदरगत वाडटली. भारताचे अल्पसंख्याक वेवहार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी आयज जेडांत सावदी अरेबियाचे हाज आनी उमरा मंत्री डॉ. तौफीक बिन फौजान अल रबिया हांचे कडेन हाज 2025 कबलातीचेर सय केली. ह्या कबलातीक लागून आगामी हाज हंगामा खातीर भारतांतल्यान 1,75,025 यात्रेकरूंचो कोटा सुरक्षीत जाला. सावदी अरेबियाचे भेटी वेळार मंत्री रिजिजू हांणी जायत्या उच्च पावंड्यावेल्या बसकांनी वांटो घेतलो. रियादात तांणी येरादारी आनी रसद सेवा मंत्री सालेह बिन नासेर अल जसेर हांची भेट घेतली आनी दोनूय देशां मदल्या येरादारी आनी रसद क्षेत्रांतल्या संभाव्य सहकार्याचेर चर्चा केली. डॉ. अल रबिया हांचे कडेन जाल्ले चर्चेंत भारतीय सहभागी खातीर तीर्थयात्रेचो अणभव वाडोवपा खातीर उपक्रमांचो अभ्यास केलो, तातूंत 2025 वर्साच्या हाजा खातीर सुदारणा करपाचेर लक्ष केंद्रीत केलें. सगळ्या हाज यात्रेकरूंक बरी सेवा दिवपाची भारताची वचनबद्धतायेर मंत्री रिजिजू हांणी भर दिलो आनी हे चर्चे वरवीं भारत आनी सावदी अरेबिया हांचे मदले द्विपक्षीय संबंद आनीक घटमूट जातले अशें नमूद केलें. आयज प्रयागराजांत जावपी महाकुंभ 2025 सुरू जावपाच्या निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सगळ्यांक परबीं दिली. भारतीय मुल्यां आनी संस्कृती जपपी कोट्यावधी लोकां खातीर हो एक खाशेलो दीस अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत म्हळां. महाकुंभ हो देशाच्या कालातीत आध्यात्मीक दायजाचें प्रतीक आनी श्रद्धा आनी समरसताय मनयता अशें तांणी म्हळां. प्रयागराजांत पवित्र न्हाण करपी आनी आशिर्वाद मागपी असंख्य लोक पळोवन मोदी हांणी खोशी उक्तायली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज लोहरी, मकर संक्रांती, पोंगल आनी माघ बिहूच्या शुभ प्रसंगार देशांत आनी परदेशांत रावपी सगळ्या भारतीयांक परबीं दिली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत राष्ट्रपतींनी म्हणलां की हे उत्सव देशाच्या गिरेस्त सांस्कृतीक दायजाचें प्रतीक आनी विविधतायेंत एकता दाखयता. आमच्या शेतकारांच्या अथक परिश्रमा बद्दल कृतज्ञता व्यक्त करपाची संद ह्या उत्सवांतल्यान मेळटा अशें तांणी म्हळां. हो पवित्र उत्सव सगळ्यांच्या जिवितांत सूख आनी समृद्धी हाडचो अशी इत्सा राष्ट्रपती मुर्मू हांणी उक्तायली. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी आयज लोहरी, मकर संक्रांती, माघ बिहू आनी पोंगलाची शुभेच्छा दिली. आमच्या देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी अद्वितीय रितीन मनयतात ते हे उत्सव कापणीच्या हंगामाक मान दिवपाची देशाची पुर्विल्ली परंपरा दाखयतात अशें धनकर हांणी सोशल मिडियाचेर पोस्ट केलां. उपराष्ट्रपतींनी लोहरी आनी माघ बिहूच्या पवित्र ज्वालांनी सगळे त्रास पयस जावचे अशी इत्सा उक्तायली. खोशी, उमेद आनी उमेदीचे उत्सव लोहरी निमतान आयज गृहमंत्री अमित शाह हांणी उर्बेभरीत परबीं दिली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत शाह हांणी हो उत्सव सगळ्यांच्या जिवितांत सूख आनी समृद्धी हाडची अशी इत्सा उक्तायली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.